कित्या खातीर आयले पुलीस स्टेशन कितें मॅटर आशिल्लो? आयज 2 तारीख ऑल सोल्स डे आणि हांव तयारी करताले सकाळी बेगीन उठिल्ले कित्याक आयज आमी एक कॅन्डल लायट दवरल्या फॉर एडबर्ग पेरेरा नावेली चर्ची कडेन आणि 7 वरांचेर म्हूण आय हॅड टू वेक अप एंड आय डोंट नो सडनली न्ही सकाळी बाय प्रुडेन्शिया हे प्रुडेन्शिया म्हणटा ते आमचे नावेली फर्स्ट दाडियो म्हणटा पळय त्या वॉर्डांतले ते चली बेगीन बेगीन आमगेर आयले आय वॉज इन द वॉशरूम म्हजे घोवाक मेळ्ळें तें आनी फाल्यां म्हगे मम्मीगे फाल्यां आपल्या मायगे फाल्यां सकाळी 6:15 ती वयताली 6:30 मिस जाता पळय नावेली चर्चीक त्या मिसाक ती एटेंड करपाक वयताली आनी मागीर वयतोसना हूंय सारकें आमगेली कॉलेज आहा पळय आ लेडी ऑफ रोजी कडेन आयल्यार आमची कॉलेज आसा पळय ते कॉलेजी ऑपोजीट जे न्यू कन्स्ट्रक्शन येवपालें कॉलेज बिल्डिंगाची ती चलोन बापडी वयताली खंय तिचें नांव जावन आसा फ्रांसिस्का विक्टोरिया गोन्साल्वीस आनी तिचें नांव जावन आसा फ्रांसिस्का बाय खंय शी 69 years old ऑलमोस्ट नाव शील बी 20 ती बावडी चलून वयताली खंय मिसाक सेम थिंग रिपीट जालें जे हांवें 1 म्हयने येवन एक केस रिपोर्ट केल्ली ती आनी ती म्हणल्यार सकाळीचे खंय 6:15 शार्प ती वता तेन्ना तिचे फाटल्यान खंय एक बायक आयली काडेली बायक विच वी हॅव सीन KTM बायक ती त्या बायकार मुखार एकलो बशिल्लो ब्लॅक जॅकेट घालून आनी हेल्मेट घालून आनी फाटल्यान खंय बारकेलो भुरगो 21 वर्सांचो आसतलो तो मेहंदी ग्रीन कलर टी शर्ट घालून आसली तिने आयडेंटिफाय केल्या फोटोवाचेर आनी आयली आनी नंबर प्लेट ना आयले खंय आनी ती खंय अशें बायक रावयली आनी अशें केलें खंय अशें केलें आनी ती पळोवपाक उरली खंय ती चेन खरे 2.5 लिबरांची वेटाक केल्ली तिने त्रासाची घामाची तेजी चेन काडली पळय ती चेन पडली खंय आनी ती काडपाक वयता म्हणल्यार तो फाटल्यान बसलोलो तो उठलो खंय चेन घेतली आनी फास्ट स्टार्ट केली आनी बायक केल्या खंय आनी मागीर खंय फाटल्यान कोण डॉग जाण आमचे एकलो मिसाक वयतालो नावेलकारूच तो म्हजे कडेन हातांत उलयता तो मिसाक वयतालो बायकान तेणें पळयलें कितें जालें आनी ती चोर करून बॉब मारपाली चोर बॉब मारता म्हणून तेणें कितें केलें आनी कोणा बरो खंय ते फॉलो करीत गेले चोर ते दोगांय खंय आमचे नावेली इगोर्ज आसा फाटल्यान स्टेशन रोडा सायडीन खंय फास्ट गेले मागीर हें जालें आतां वायट दिसता कित्याक ती बापडी रडटा पळय ती कित्याक रडटा बिकॉज तिच्या खंय धाकली चली 6 वर्सांची आसलेली दुसरी चली 7 वर्सांची आसलेली आनी व्हडले आसा पळय ते 10 वर्साचे आशिल्ले तेन्ना खंय ताचो घोव पिड्ड्यार जालो शी लॉस्ट हजबंड शी हॅड नो सपोर्ट आनी तिगांय धाकली चलयो तिने खंय आपल्या घोवाच्या भयणे तितीना कडेन हेंच्या तितीन घोवाच्या भयणे कडेन खंय तांकां दवरलें नावेली आनी तूं तांकां पोस आनी हांव कामाक वता म्हणून आनी शी वर्क एज अ मेड फॉर 20 years शी वॉज वर्किंग इन ओमान एज अ मेड शी वॉज वर्किंग इन दुबय एंड शी वॉज वर्किंग इन कुवेट 2008 खंय तेणे खंय भांगार म्हणून आपणाक काय ना म्हणून एक सरपोडी केली आनी ते कुवेटी भांगार 2.5 लिबरांचे म्हणल्यार आयज एस्टिमेट केल्यार 2.5 लाख ते 3 लाख जाता म्हणटा ती 2008 ते भांगार घेतली खंय आनी आयज ते चोरले ती म्हाका सांगता आपणा कडेन कांयच ना प्रतिमा आपल्या हातीन कांकणां विकूं ना कित्याक आपूण कांकणां विकली म्हगे आशिल्ले भांगार विकले आनी तिगांय चेडवाक न्ही काजार केले आनी म्हजे कडेन आशिल्ली ते पळय ही कानांतली म्हणटा ती बटन आनी ती एक सोरपोडी आनी जुनी सोरपोडी तिने आपल्या जाणटे पिरायेक लागून दवरिल्ली खंय एज अ समथींग खंय गेल्यार काजराक गेले कोणाच्या फंक्शनाक गेले काय आंगार आसता म्हणून एक सोरपोडी आतां ती खंय मागीर पुलीस स्टेशनात ते गेले रिपोर्ट दिलो कांयच जावना मडगांव टावनान खंय रेजिस्टर करपाक जायना म्हणलें खंय कित्याक ते म्हणपालें कितें बील घेवन यो आतां तुमी म्हाका सांगा 2008 कुवेट गेल्ले भांगार तिचे कडेन बील कशें आसतलें इट इज मिसप्लेस्ड न्हू कितलीं वर्सां जालीं 2008 म्हणल्यार कितलीं वर्सां जालीं वच बाय 25 वर्सां येतली रायट सो शी टोल्ड दिस इज नॉट दे केम रनिंग टू माय हाऊस आय पुट देम इन माय कारेन घातले तांकां आनी हाडले हांगा आयल्यार शुभम PSI आसा PI आपयलो PI सुरज सामंत केम व्हेरी फास्ट आयलो तो ना म्हण हांव आनी ही केम एनी कॉपरेटेड आय टोल्ड हिम सी पात्रांव ते बील मेळना बिलाचेर आमकां ना आमकां चोरीचेर आसा ती आयडेंटिफाय करतली हय करतली फाल्यां मागीर PIन म्हाका हे पळय फोटो दाखयल्या आनी आतां तुमकां सांगता हे सेम भुरगे जे दोंगरेर पळय 1 म्हयनो पयलो चोरी जाल्ली पळय हे सेम भुरग्यांनी चोरी केल्ली सेम ब्लॅक जॅकेट घातिल्लें हेल्मेट घातिल्लें फाटल्यान तो भायर केलो आतां PI सुरजान म्हाका फोटोग्राफ दाखयल्या बिकॉज ऑफ द सन इट इज नॉट विजिबल फोटो दाखयल्या आनी सांगलां की हे चोरी खंय करतात ते हे खंय गोंयचे न्ही हे गोंयचे भायले हे खंय खंयच्यान कर्नाटका साकून येतात आतां ही केस जाल्या पळय ते कितें टार्गेट करता जाणो
हो चड करून लोकांक सांगता गोंयच्या आनी नावेलकारांक सांगता की नावेली एक ट्रॅकार आसा टार्गेट तेणी नावेली केल्या आनी असल्यो ज्यो जाणट्यो बायल्यो आसा पळय 70 वर्सांच्यो 72 वर्सांच्यो हे जाणटेल्यांक ते हे करपाल्या आमकां आयल्या त्या भाशेन खंय पात्रांव फोन आयलो पियाक आनी ही वॉज टेलिंग मी एक्चुअली दोंगरेर रावले खंय ते पेपेचुला कडेन चोरी करपाक एक बायल खंय चलून येताली येतोच ना खंय ती शी वॉज लकी तेका खंय कोणें इन्फॉर्मेशन दिली खबरीन म्हणटा ते खबर दिली खंय येताले पूण तिजो लकीली खंय ताजो घोव आयलो आनी ती बायकार भोवली आनी गेली म्हणून ती सुटली पूण हेजे भांगार गेले आतां म्हाका सांगला हेणे कोणे तो सूरज सामंत पियाय आसतने प्रतिमा 3 केसीस जाल्या खंय बेलगांव लास्ट वीक सो दीस बॉयज इट्स इन तांचे फोटो खंय CCTV आमी दाखयली पळय फुटेज लास्ट टायम त्यो फुटेज खंय तेणी दाखयले सेम फुटेज मेळ्ळ्या सेम बॉयज ते दोगांय जाणां सो दे आर ट्रायंग टू ट्रॅक तेणे खंय टीम काडिल्ली सुरेश बाबान पुनाय धाडिल्ली कित्याक पुना एक मॅटर जालें आनी पुना आयडेंटिफाय करपाक पूण पुना मेळुना हे खंय नंबर प्लेट ना हेजे कडेन हे चोरी करपाकूच भोंवपाल्ल्या हांव म्हज्या नाविली लोकांक सांगता चड करून पळय आतां ते दीस चोरी जाली तेन्ना हांवें म्हणलें कितें भांगार घायनाका फोटेले भांगार घालून भोंवा मागीर तुका खबर आहा थोडे आसता बसून वॉट्सॅपाचेर ते कितें कितें घालपालें हय भांगार घालपालें कितें करपाचें भांगार घालपाक जाय पूण हांव सांगता सिनियर सिटीजन जाणटेल्यो बायल्यो आसा पळय तांकां भांगार घालपाक जाय पूण तांचे भुरगीं आसा पळय घरांत तांचे पूत चलयो सुन्यो तुमी वचात तांचे बरोबर मिसागल्यार एकले धाडनाकात नाल्यार इट्स बेटर नॉट टू वेअर गोल्ड आय नो वी डू गोल्ड कश्ट करतात किंवा भांगार घालपाक आसता टू शो पूण इट इज बेटर नाव टुडे नॉट टू पूट हे पळय जोडलेली कष्टाची जोड तिची आयज तिका ना जाले एक वस धरिल्ली हे तिगाय चेडवांनी काजार करून तिने सगळे भांगार काबार केले वॉट शी मस्ट बी गोईंग थ्रू टुडे PIन म्हाका आतां उतर दिलां ते ट्रॅकिंगाचेर घातला तेणे म्हाका ते फोटो दाखयले तेन्ना तिने डायरेक्टली आयडेंटिफाय केले बेलगांव साकून तिने केल्या पळय फोटो तिने पात्रांव दाखयले पळय हे काय म्हण कित्याक बेलगांव हेणीच चोरी केल्या म्हणून तिने रोखडें सांगले हय पळय फाटल्यान बशिल्लो पळय तो वच म्हणून कित्याक शी कॅन आयडेंटिफाय बिकॉज ही वॉज नॉट वेरिंग अ मास्क फाटल्यान बशिल्लो सो हांव PIक सांगला बाबा म्हणले लॉ आसा लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्या म्हणटा म्हण गोंयांत आयज खंय तरी दिसता लॉ आसा पूण ऑर्डर ना कायदो आसा पूण ऑर्डर ना हांवें PIक एक सांगलां तूं एक काम कर म्हणलें म्हजें एक काम कर चोरी जातली प्रतिमा घेवन येतले कंप्लेन करतले आतां हांव येतकी FIR रेजिस्टर करता म्हण सांगल्या आमी रिपोर्ट दिलो पळय आतां सुमार 1 जावपा आयला रिपोर्ट घेतलो आनी नाव दे आर रेडी टू कंप्लेन इट एज अ रेजिस्टर आफ्टर आय केम आतां PIक एक सांगलां आमचें म्हणलें नावेली फेस्त आसा 19 तारखेक आनी 9 स्टार्ट जातली आनी आमच्यो जाणटेल्यो आसता पळय सिनियर सिटीजन आनी कामाक जो वता लोक तो सकाळीं मिसाक वता 5 स्टार्ट जाता मागीर आनी दुसरे मिस आसता तिसरे आसता सो 9 स्टार्ट जातली हांवें सांगलां एवरी संडे पेट्रोलिंग जाय म्हाका पेट्रोलिंग जाय सकाळीं मिस आसता पळय हांव तुमकां टायमींग दिता तुमी म्हणलें ते यात पुलीस लायात सगळे म्हणलें रस्त्यांचेर पेट्रोलिंग जावपा जाय दुसरे म्हणटा ते सांगलां 9 स्टार्ट जाता 9 सगळे मिसाक न्ही सकाळीं आमकां पुलीस जाय सगळे फॉर्नरांचेर आनी फेस्ता दिसा देखून कित्याक वी हॅव टू नाव बी अलर्ट हांवें सांगलां तुजी पुलीस फोर्स आसा तांकां थंय कामाक घाल म्हणून एन इज अश्योर्ड मी आनी हेजी रेजिस्टर केल्लें आसा आनी तूं हांव सकाळीं मिसा वचूंक भायर सरलें ते दोग जाण हांवें पयले थिंगा आसले ते हे मोटरसायकलीचेर हांव चलत रावली मिसा वचपाक गेली ते फाटल्यान आमी ते हात मारलो हातीचेर हांव अशें ओडोन चोयले तेणे ते हात गायला आनी सरपळी ओडून वयली आनी ती सकला पडली आनी काडून गेले तेन्ना दुसऱ्या येयला बेग गेली आनी धांव मारलो रावंक ना आतां म्हाका वायट दिसता जाणो तिजे न्ही शी 69 years ओल्ड तिजे फूड पायप न्ही ऑपरेशन केल्लें आसा तिका आर्टिफिशियल फूड पायप घातल्या एंड शी कूड नॉट स्क्रीम स्टील शी ट्रायड अ बेस्ट इट सेम्स चोर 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 तिजो आवाज कसो वतलो त्या फूड पायप घातिल्लो आसा तिजें ऑपरेशन केल्लें आसा ताजी चली उलोवली प्रुडेन्शियल कितें जालें आनी तूं आमगे कॉल When I got a call from my mother saying that, somebody snatched her chain, I quickly ran over there. And she was supposed to go for Mass, even I, but we couldn't attend. Today, so although these saints, All Souls Day. But then, police in घेऊन येले तेका, police एक सराक मेवले, सराक सांगले, सर हे झाला. सर म्हणपाक लागलो लायक की केन्ना केल्ले बघा ते कॉपरेट केले पण तेणे सांगले लायक रिसीट हा तुमचे कडेन सर आमचे कडेन रिसीट ना सो मागीर आमी आतां लायक 2008 मामान केल्ले आतां रिसीट कशें मेवतले आमकां मागीर आमी गेले आनी प्रतिमा बायगेर आमी गेली तेचे देरार मागीर निल्ले आसले बट तरी पूण हिंगासून हांव डायरेक्टली प्रतिमा मॅमा बरेन गेले आनी थिंगा ते उठून तेजे घोवान म्हाका सांगले ते बाय आपूण तेका सांगता
ते हांव तुका कॉल करतलें तें टायर्ड जालां मातशें आयज आसून न्हिदूं न्ही मॅम आनी मागीर आमकां कॉल मारूं न्ही म्हणून सो मॅम मागीर येयली आनी आमकां कॉल मारली आनी ती म्हज्या घरा कडेन येयली इवन ब्रेकफास्ट करिनासतना आय नो शी इज वर्किंग व्हेरी हार्ड फॉर एवरी वन लायक सगळे कितले आमी न्यूज पळयता ह्या दिसांनी मॅम कितले त्रास काडटा ती सो ती येयली आनी आमकां हेल्प केली आनी तीन आमकां आतां पुलिसीन हाडून आमकां FIR रेजिस्टर करून दिली आनी हांव व्हेरी ग्रेटफूल टू आनी हांव तुमकां सांगूंक सोदता सगल्यांक लायक प्रतिमा मॅमान सगळ्यांक कोत्ता नावेली जायत झगडटा आय मीन शी इज लायक यू कॅन कॉल हर द लेडी सिंगर एंड सेकंडली प्लीज नावेलीकारांनो उठात आयज आमची मिटींग आहा नावेली 7 वरांची प्लीज थिंगा येयात आनी सपोर्ट करात कॅन्डल लायट नावेली इकोजी कडेन 7 PM थँक्यू व्हेरी मच